नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी उत्तर गोंय लोकसभा मतदारसंघातल्या खासदार निधी खाला प्रकल्पांच्या वेगवेगळ्या कामांच्या विकासाचो नियाळ घेतलो. ह्या प्रकल्पांची कामां वेळार पुराय करपाक कसलेच तरेचो कळाव जावंक जायना अशी सूचना तांणी दिल्या. विद्यार्थ्यांक शारिरीक ख्यास्त दिवपाच्यो घडणुको घडच्यो न्हय म्हूण शाळांनी सादूरकाय बाळगुची अशें राज्य शिक्षण संचालनालयान मागला. सगळ्या शिक्षणीक संस्थांनी शारिरीक ख्यास्ती आड कडक धोरण आपणावपाक जाय अशें शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी मागला. ह्या धोरणाचें खंयचेंय उल्लंघन जाल्यार रोखडेच उपाय घेवचे अशें शिक्षण संचालनालयान राज्यांतल्या सगळ्या शिक्षणीक संस्थांक जारी केल्ल्या परिपत्रकांत म्हळां. भुरगीं न्याय कायद्याच्या कलम 75 प्रमाण जेन्ना केन्नाय सान भुरग्यांक मार वा तांचेर शारिरीक वा मानसीक अत्याचार जातात तेन्ना ह्या घडणुकेक जापसालदार आशिल्ल्याक 3 वर्सां मेरेन खर बंदखण आनी 5 लाख रुपया मेरेन दंडाची ख्यास्त जावं येता अशेंय हे संबंदी जारी केल्ल्या परिपत्रकांत म्हळां. साहसी आनी गांवगिऱ्या पर्यटनाक उर्बा दिवपाचो हेत अंदूच्या संवसारीक पर्यटन दीस मनोवपा फाटल्यान आसा. पर्यटन संचालक सुनील अंचिप्का हांणी काल पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. ह्या वर्सा 25 ते 27 मेरेन संवसारीक पर्यटन दीस मनयतले. पर्यटन आनी शांती हो ह्या वर्साच्या संवसारीक पर्यटन दिसाचो विशय आसतलो. रिजनरेटिव्ह पर्यटना खाला साहसी आनी गांवगिऱ्या पर्यटनाक उर्बा दिवपी कार्यावळी घडोवन हाडटले अशी म्हायती पर्यटन संचालक सुनील अंचिप्का हांणी दिली. 27वेर संवसारभर संवसारीक पर्यटन दीस मनयतात. हे फाटभुंयेर पर्यटन खात्याच्या संचालकान ह्या दिसाच्या कार्यावळी विशीं पत्रकार परिशदेंत म्हायती दिल्या. स्काल आनी TTAG हांचे जोड पालवान पर्यटन खातें भागधारकां बरोबर हो दीस मनयतले. ह्या दिसा आमचें पुराय लक्ष रिजनरेटिव्ह पर्यटनाचेर दिलां. साहसी आनी गांवगिरे पर्यटन ह्या दिसाचें खाशेलेपण आसतलें. पर्यटन आनी शांती हो ह्या वर्साचो विशय आसा आनी ह्या विशयाक पाळो दिवन आमी हो निर्णय घेतला अशें अंचिप्का हांणी सांगलें. 24 सप्टेंबराक आंतरराष्ट्रीय हॉटेल मॅनेजमेंट संस्थेन गोंयचे खाद्यपदार्थ रांदपाची सर्त दवरतले. जेन्ना आमी देशभर वा देशा भायर रोड शो आनी इव्हेंट करताले तेन्ना गोंयच्या जिन्सांक पसंती मेळटाली. तशेंच संवसारभर शिकपी गोंयच्या विद्यार्थ्यांचो पर्यटन क्लब तयार केला आनी ह्या क्लबांक संवसारभर हे कार्यावळीचो प्रचार करपाक सांगतले अशें तांणी मुखार सांगलें. 25 तारखेक सगळ्या भागधारकांची म्हत्वाची बसका घेतले. वॉटर स्पोर्ट्स, स्पायस प्लांटेशन, भलायकी पर्यटन तशेंच पारंपारीक शेक वेवसायिकां खातीर TTAG आनी स्काल आवटरीच कार्यावळ घडोवन हाडून तांची समस्या जाणून घेतले. तशेंच 100 विद्यार्थ्यांचो आस्पाव आशिल्ले 26 पर्यटन क्लबांची राजभवन दरबार हॉलांत बसका जातली. हे बसके वेळार पर्यटन खात्यांक फुडें कशें मुखार व्हरपाक मेळटा हे कल्पनेचेर विचार जातलो. जाल्यार 27 सगळे पर्यटक भागधारक नंदनवन फार्म खांडेपारा संवसारीक पर्यटन दीस मनयतले अशी म्हायती अंचिप्का हांणी दिली. कोंकणी भाशा मंडळान 2024 वर्साचे पुरस्कार जाहीर केल्यात. मंडळान आयोजीत केल्ले पत्रकार परिशदेंत हे पुरस्कार जाहीर केले. मंडळाच्या 62व्या वर्धापन दिसाच्या सुवाळ्या वेळार हे पुरस्कार भेटयतले. हो सुवाळो 29 सप्टेंबर दिसा रवींद्र भवन मडगांवां सकाळीं 9:30 वरांचेर जातलो अशी म्हायती मंडळाच्यो प्रभारी अध्यक्ष रत्ना दिवकार हांणी दिली. अंदू वर्साचे पुरस्कार अशे आसात. कोंकणी भाशा मंडळ सेवा पुरस्कार आनंद मंगेश नायक हांकां, फेलिस्यू कार्दोज यादस्तीक शिक्षक पुरस्कार डॉ पूर्णानंद च्यारी हांकां, चंद्रकांत केणी यादस्तीक स्तंभलेखन पुरस्कार अनंत अग्नी हांकां, लिगोरियो फुर्ताद ट्रस्ट पत्रकारिता पुरस्कार महेश दिवेकार हांकां जाल्यार जुझे पियेदाद यादस्तीक कार्यकर्तो पुरस्कार परेश नायक हांकां फावो जाला. युवा साहित्य पुरस्कार आकाश गांवकर हांकां जाल्यार युवा उद्देजिका पुरस्कार सुनेत्रा पै फोंडेकार हांकां फावो जाला. साहित्य पुरस्कारां मदीं नरसिंह दामोदर नायक साहित्य पुरस्कार सोनाली चोडणकर हांच्या साहित्य यात्रा ह्या पुस्तकाक, रॉक बॉरेटो साहित्य पुरस्कार अमरीश तळवडकार हांच्या हाफ सेंच्युरी ह्या कविता झेल्याक, रमेश वेळुस्कार साहित्य पुरस्कार तेओतिन्यो कॉस्ता हांच्या चारुशिला आनी हेर कथा ह्या पुस्तकाक, रामनाथ मणेरकार अणकार पुरस्कार स्नेहलता भाटीकार हांच्या भगभक्ते तेमूक ह्या पुस्तकाक फावो जाला अशें कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.